Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 89 विस्वाशी देवाक सोद गितां आनी मागणें. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता कसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणां. जसो सोर्ग तशेंच तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय उकोण करून दवरलाय. अशें तुवेंच सांगलाय. हांवें वेंचून काडला, ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी सोंसोत सदां काल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. मळब तुजे ओचोऱ्यांचें किर्तन करता सर्वेस्परा. भक्तांची सोबा तुजें विस्वाशीपण वाकाणटा. कुपां वयर सर्वेस्परा सारको कोण आसत? देवाच्या पुतां मदें ताचे सारको कोण? भक्तांचे सोबेंत भिरांकूळ दिव तो. आपणा भोंवतणी आसलेल्या समेस्तांक तोर आनी भयंकर. सर्वेस्परा दोलबाराच्या देवा, तुजे सारको कोण? तूं सगळोच विस्वाशी. तूं बोलवून सर्वेस्परा. दर्याचें गर्भ तूंच दामून दवरताय. उचांबळ जाल्ली लारां तूं थंड करताय. तुवें राहाबाक मारून उडयलोय आनी मोस्तिलोय. तुज्या बलिश्ट बाळ्यान तुज्या शत्रूक दुस्पटायले. तूं दोनी सर्गेचो, तूं दोनी प्रितुमेचो. तुवें घडलाय वसुंधरा आनी तिचेर वसता तितलें. उत्तर आनी दक्षिण तुवें रचलें. तुजें नांव आयकून ताबोर आनी हेर्मोन संतोशान उलासतात. बलिश्ट तुजो बावलो, गोट तुजो हात, सदांच उबारलोलो उजो हात तो. प्रमाणीकपण आनी न्याय तुजे सदरेचे खांबे. मोग आनी विस्वाशीपण तुजे मुखार चलतात. तुजें नांव घेवन मुरगडटात तीं पोरजां बागी. तुजे मुखामोळाच्या उजवाडान तीं चलतलीं. सर्वेस्परा दिसभर तुज्या नांवांचेर आसतलो तांचो संतोश. तुजें प्रमाणीकपणान आसतलें तांचें सूख. तूंच तांची व्हडवीक, तूंच तांचें बळ. तुज्याच भलेपणान आमची सुखोत वाडत वेता. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता. आमचो राजा आसा इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातान. पुर्वीं तुज्या भक्तांक दर्शन उलोवन तुवें सांगलाय. एका वीराचेर हांवें मुकूट घाला. म्हजे पर्जेंतलो वेंचून काडलोल्याक हांवें उबारला. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो भालो ताका घट करतलो. दुस्मानांची हिकमत ताचेर जैत व्हरची ना. खंयचोच नश्ट मनीस ताका सोकला उडोवचो ना. ताच्या दुस्मानाक ताचे मुखार हांवूच चेंचून उडयतलो. ताचो दुबेस दोत्तोल्यांची हांव पूड करून सोडटलो. म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळटली आनी म्हज्या नांवान तो जैतिवंत जायत वेतलो. दर्याचे पर्यान पावतलो ताच्या हाताची पदवी आनी नदींचेर ताच्या उजव्या हाताचें बळ.
तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारोनाचो कडप, आनी हांव ताका म्हजो मालगडो पूत करतलों. सर्वेस्पराच्या रायां मदें भोव व्हरतो. सदांकाल ताका म्हजें बरेंपण दाखयतलों आनी केलोलो करार घोट तोखतलो. ताची संसोद हांव नितेकाळी सांबाळटलों. सोर्ग आसोसोर ताचें सिंहासन उरतलें. ताचे पूत जोर म्हजे समृद्धीची बेपरवा करतीत आनी म्हज्या कायद्यांची चाल जोर ते सोडटीत, म्हजे हुकूम जोर ते मोडून उडयतीत आनी म्हज्यो आज्ञा ना सांबाळटीत, तांच्या गुन्यांवांक तोंको घेवन कास्त लायतलों आनी तांच्या पातकांक लागून तांचेर जेरमोंड मारतलों. पूण म्हजो मोग तांचे वेलो फाटीं काडचो ना आनी म्हजे उतराक सदांच विस्वाशी रावतलो. म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना, दिल्लें उतर केदींच फाटीं घेवचो ना. म्हज्या पवित्रतायेची आण ही हांवें सोपूत दिल्लो तो दिलो. दाविदाक हांव केदींच फोट सांगचो ना. ताची संसोद तोखतली नितेकाळी. म्हज्या दोळ्यां मुखार सुर्या वरी सिंहासन ताचें. मळबार विस्वाशी गोवाय हांवें दवरलेले, सदां सदां पळजोलतल्या चंद्रिमा सारकें. तरी आसतना तुवें ताका सोडून दिलोय, कुशीन उडयलोय. तुवेंच मागलोल्याचेर तुजो राग बरोच पेटलो. तुज्या सेवका कडेन केल्लो करार तुवें मोडलोय. ताचो राजमुकूट धुळींत उडोवन सगलो ताचो मान बागयलोय. सगलीं तांची कोठां तुवें मोडून उडयलीं. तांचे किल्ल्यांचो नास करून सोडलोय. वाटेवेल्यान वेतात तीं ताका लुटतात, शेजारी ताची काबाडां करतात. ताचेर हात उबारून दुस्मानाक तुवें पदवी दिली. सगल्या तांच्या वैऱ्यांक तुवें दादोशी केले. ताचेर तोरसादीची दारूच तुवें काडली. झुजा मैदानार तुवें ताका सोडून दिलोय. ताचें नांवरूप तुवें नाच केलें. ताचें सिंहासन दोतोरेर शेवटिलें. तोरणे पिरायेरूच तुवें ताका म्हातारो केलोय आनी ताका सारकोच लॉजीक घातलोय. केन्ना पर्यान सर्वेस्परा तुजें मुखामोळ लिपयतलोय. सदांकाल केन्ना पर्यान तुजो राग उज्या सारको जळटलो. म्हजी जीण 2 दिसांची म्हूण उगडास दवर. मनशा कुलाक तुवेंनूच रोसलाय इतलें वस्कोत. सदांच जिवो आसतो केदींच मरोना तसलो मनीस खूंय आसा. नरकाच्या चोपक्यांतलो कोण सुटून वचोत. तुजें विस्वाशीपणाचेर सोपूत घेवन दाविदाक भासायलोलो तुजो पुर्वीचो मोग खूंय पावला सायबा. हे तुज्या सेवकान सोंसलोलीं केबाडां विसरूं नाका सायबा. हे अनभवार्थी लोकांची निंदा हांव काळजांत घेवन भोंवतां. तुजे शत्रू सर्वेस्परा केबाडां करतात. वेता थंयसर तुज्या मागलोल्याची काबाडां करीत आसात. सर्वेस्परा दिनवासुया सदांकाल. आमेन. आमेन.